आता तुम्ही कंस्ट्रक्शन जे पळलाय मेगा कंस्ट्रक्शन ए मेगा कंस्ट्रक्शन आम्ही कानोळे हा हंगा बामणवाड्याचेर आणि हे मेगा कंस्ट्रक्शन 7-8 फ्लोर हा देखा आणि हे 7-8 फ्लोराचे जे मेगा कंस्ट्रक्शन जे येतात हे कंस्ट्रक्शनांक परमिशन कसे मिळाले जागो जर पळयत हंगा सेटबॅक ना रोड जो आसा तो रोड हंगा म्हाका तीन चार मिटराचो मॅक्झिमम 5 मिटर त्याच्या वयर ना 4-5 मिटराचो रोड आसा फक्त आणि हे येदे व्हडले कंस्ट्रक्शनांक कशें लायसन्स मेळ्ळें हांगा सायडीक तेजे आमी हेच सांगताले की हांगल्लो जो MLA आसा लोकांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह न्हू तर हो बिल्डरांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा बिल्डरांचो एजंट आसा आणि बिल्डरांचो एजंट कसो तो वागता आणि तेका लागून ही मेगा कंस्ट्रक्शन ह्या गांवांत येता हांगा आमच्या वांगडा गांवांतले लोक आसा हांव मागता तेंच्या कडेन तेंच्यानी सांगचें की तेंकां लायटीचो उदकाचो कसो प्रॉब्लम जाता हांगा लायट कशी फ्लक्चुएट जाता एवरी डे गव्हर्मेंट लायटी कहे वयता कोणी सांग लायटी कहे वयता तुमकां उदकाय कितें प्रॉब्लम जाता सांग मातशें लोकांक आमकां लायट पयली आसना पळोवंक अशें जाल्या सकाळी म्हणशी लायट 2 वरांनी परतून वयता आनी लायटी कितलो प्रॉब्लम उदकाक प्रॉब्लम आनी व्हडली व्हडली कंस्ट्रक्शनां जर तर ही कंस्ट्रक्शनां येयलीं जाल्यार फाल्यां आमकां लोकलांक केद्दो व्हडलो मार बसतलो आमकां केद्दो व्हडलो मार बो ही ही हायट पळय हेची हेची नदर पावन आतां बिल्डिंगां हितून आतां रावतलो कितलो लोक हितून फुडेंच आमकां शॉर्टेज सगलें तर हेच्या फुडें जगतले गो हे कानोकार आमचे खरेंच तुका सांगता हांव लायटी म्हणटा पळय त्यो नाच रात दीस आमी गाडयांनी बसता लायटीक लागून गाडी स्टार्ट मारता आनी गाडयेन बसता एसी मारून असली परिस्थिती येयल्या कानोयेन आमचे आनी ही येद्दी व्हडली बिल्डींग आहा हितून लोक रावतलो कितलो ते आतां सगळे गांवकारांनी चिंतचें पडटलें कशें रावचे जगचे पळय ते कित्याक हें येयलो दीस कंस्ट्रक्शनां येयलो दीस कंस्ट्रक्शनां आरे बाबा हें वयतलें खूंय हें माप बरोवन वतलें मरे कानोयेन हें माप बरोवन वतलें तरी जावन पळय मेगा प्रोजेक्ट चालू हांगासर हे नदरेक कोणाचेच पडोंक ना अजून पासून कित्याक साफर जाता तुमी हे कानोयेन कानोकार साफर जाता आनी हांकां VIP लायफ हे जियेत हांगासर भायलो लोक हे VIP लायफ जियेत हांगा आनी आमचे लोक बाबडे कशे त्रास काडटा कांयच समजो ना पूण कित्या पासून त्रास काडटा तुमी कोणाचें पडटा भरपाक हेंची हे बायलांची आनी MLAची आनी पंचायतीची अशें जालें तें न्हू आनी लोक सगळो ओगी रावता भियोन रावता आरे कसले कशी भियोंक जाय आपल्या गांवान झगडपाक कित्याक भियोंक जाय आमी गांवकार उगी रावपा ना आतां कित्याक तुमी सफर जाता इतले ते सजमो ना कांयच म्हाका कोणाक लागोन हे कितें आमकां बेनिफीट आहा हे कितें आमकां फायदो आहा हेचो आमकां फायदोच ना हेचो हेंचो फायदो कोण पळय कोत्ता पळय तेंकां फायदो तो आनी ते VIP ट्रिटमेंट सामको पावरफूल फस्ट प्रिफरन्स ह्या लोकांक आनी आमचे तिंगा बाबडे गोटे दाखोवन दिशाक रातचे लायट ना जाल्यार देव बरें त्या खातीर ग्रावंड फ्लोर तेंचो ओपन थेल्लो आतां काम करता एक्झिट वाचो हय म्हणजे वयता ते भायर चल्ले ते हो व्हाळ आहा भय हो व्हाळ आसा हो हांगल्ल्यान तेच्या प्रॉपर्टींच्यान थंयच्यान तो चालू जाता आनी थंयच्यान तो चालू जावन असो हे साको आयल्यान खंयच्यान असो शेतान वयता आतां हे वॉटरवेज आसा हे जर वॉटरवेज आमी जर आडयले आनी अशें जर तेजे ना हे केले डिस्ट्रक्शन केले आमच्या जाणट्यांनी जे केल्ले गांव बुडपाक जायना घरां बुडपाक जायना म्हणून जाल्यार हांगा कितें जातलें हांगा सगळ्याक फ्लड येतले हांगा सगळें बुडटले एक टायम आनी लोकांक कळचें पासून ना की खंय वचपाचें म्हणून तेन्ना MLA पावचो ना पंचायतूय तुमकां पावपाची ना सो लोकांनी जागे जावपाक जाय पळोवपाक जाय आनी स्पेशली हेचें फावंडेशन जर तुमी पळयत कितलेशेच ते डीप गेल्ले आहा हांगा आतां पळय हे डीप इतलें डीप न्हू हेच्या पोना तेंच्यांनी आतां काँक्रीट घातला कितलेशे ट्रक तेंच्यांनी हांगा काँक्रीट फील केला हांगा पयलीं जे कोणें पळयलां ते सांगता की हांगा दोन माड मेरेन पोना पासून म्हणजे जो मेरेन तेंकां सकयल सामको बेजमेंट रॉक सारको मेळना फावंडेशनांक तो मेरेन तितले डीप ते गेल्ले आहा आनी तेंच्यांनी सगळ्याक हांगा सिमेंट पोर करून आतां ते घातला म्हणजे इतलें हें पोल्युशन हें करता इतलो वॉटर टेबल आमचो डॅमेज करता हांगल्यान पोना वचपाक कितलेशे लाखांनी लिटर उदक तेंच्यांनी भायर मारलां आसतलें